सुरुवाती गीत घेऊया A4 पेज 2. A4 पेज 2. Aboliamo ng kabugyang dusa Ibuvit mi sa cerbetek dunia Voi rubaro nam sigurip kasa Asuka titakot ko titarka Voi rubaro nam sigurip kasa Asuka titakot ko titarka तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव दिता. आयचे हे मीस भेटयता आमी ओतम्या पासत कॉझमी दामियाव डिसोजा. हे मीस भेटयता आर्नल्ड आनी मार्गरेट डिसोजा. आयज आपलो वाडदीस समारंभता क्रिस्तालिना फर्नांडीस जे इगोजेन जायतो वावुरता आनी जायते उदारपणान पाद्रींक इगोजेंक ताणें दिलोलें आसा. आनी ही आमची भयण जी आयज आपलो वाडदीस समारंभता ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच सोनिया गॉन्साल्वीस आपलो वाडदीस समारंभता ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. कार्लस्टन आनी सुप्रिया जी ह्या गेल्ल्या म्हयन्याच्या 30 तारखेर तांचें काजार जालां ती देवाक वाकाणटात. तांचे पासत तांच्या ह्या नव्या कुटुंबा पासत आमी मागता. आनी हेर सगळे आमची खासगी गरजो खालतीकायेन बाबा मुखार उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भाव भयणांनो, दुसऱ्यांक दान करप हें मनशाचें स्वयंपान रिगलोलें आसा. सगल्या धर्मीक दान दिवपाची शिकवण मेळटा. आमचे क्रिस्ती धर्मान दान दिवपा विशीं शिकवण म्हटल्यार हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. हेंच मनान घेवन आयच्या सेवा धर्मा विशय घेता तो हो. तेणें 2 सुपुल्ले नाणे तातूंत घाले. एक विधवे बायलेन 2 सुपुल्ले नाणे देव मंदिराच्या पेटेन घाले आनी हे पळोवन तिणेन आपले आसले तितले घाले. देखून जेजून तिचे वाखाणी केली. आयचो आयतार साद्या काळाचो 32वो आयतार आनी तो महाधर्म प्रांतीक वेदी सेवकांक सो आयतार. आमचे फिरगोजेन जायतीं सुपुल्लीं भुरगीं ते वेदवीक भाशेन आपले आसा तितलें आपलो वेळ आनी गूण हे वेदी सेवे वरवीं जेजूक भेटयता. सगले वेदी सेवक वेदेची सेवा करूंक ओदीक आनी ओदीक जेजूच्या मोगान वाडूंक आनी ताचे मदले जायते देव आपणे आमचे पवित्र सोबेक फावो जावंक आमचे मागणें देवाक उबारुया. आयज जेन्ना आमी हो 32वो आयतार समारंभता आयच्या दिसा खेरीत भाशेन वेदी सेवकां खातीर आमकां मागूंक आमंत्रण. वेदी सेवकांचें आमचें जें वोकेशन कमिशन आसा डायसिसाचें ताचे खातीर मागुया. तातूंत वावुरतलो
फादर झेवियर एस्ती बिएरो ताचेरूय देवाचो आशीर्वाद आमी मागुया आनी आमच्या फिरगोजेनी जाता तितली वेदी सेवकांचे पार्टिसिपेशन वाडल्यार पुरो म्हूण आमी मागताना जायते वोकेशन्सूय ह्या वेदी सेवका वरवीं आमकां फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आनी आयज जेन्ना आमकां हो खेरीत उलो उदारपणान दिवंक जशे परी आमकां सांगलोलें आसा हस्त्या तोंडान दिता ताका देव पोसता. उदारपणान जेन्ना आमी दिता तेन्ना देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण जायते पावटी घोडे आमी उदारपणान दिवंक फाटीं सरल्या. आमकोडे जायते आसा तातूंतले थोडे घोडे आमी दिला. हे विधवे भाशेन घोडे आमी आमकोडे आसा नासा तातूंतले चडशे जाता तितले चिमटो पडोसोर आमी घोडे दिवंक पावंक नात. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब म्हणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान शिदून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत पातयेवन सदांच अंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब म्हणून म्हजे खातीर आमच्या सगळेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Soumia gaglutko, soumia gaglutko, Krista gaglutko, Krista gaglutko, soumia gaglutko, soumia Soumya, Soumya, Soumya gaglutko. Mój Mateva, usolki anishanti tachaista, samsari. Soumya Svara Deva, Solki Charaya, Sopodveda Deva, Deva Baba, Ami Tuka Nomoska Korda, Ami Tuka Din Basa, Tusha Torvoi Bova Baso, Ami Tuka Bakanda, Mój Mateva, Usolki anishanti tachaista samsari. Soumya Jesu Krista, Papa Chaiklas Buddha. Soumya Deva, Deva Sheshene. Tu samsarache, Bab Gadai, Amshika Klut Gaglut. Tu Papa Chausya Posnaj, Amche Magne Ajkunke. Mój Mateva, usolki anishanti tachaista samsari. Kitak povedatne sangati, Deva Baba Che mój men Jesu Krista. Eklos tu povin, Eklos tu ishmo, eklos tu por mishmo,
मोहिमा देवा उजोगे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी आमेन. प्रार्थुया. सोर पोदवेदार देवा आमच्या कोणवळ्या बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कोर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. रासांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इलिजा उठलो आनी साफारात शारांत वचूंक भायर सरलो. तो जाराच्या दारवंट्याशी पावलो तेन्ना थंय एक विधवा झोळोव एकठांय करताली. तेन्ना तिका म्हटलें, एका आयदनांत घालून म्हाका इल्लें उदक पिवंक दिशी. ती उदक हाडूंक वाटेक लागली तेन्ना तिका उलो करून ताणें म्हटलें, उपकार करून म्हाका एक उंड्याचो कुडको घेवन ये. तिणें जबाब दिलो, सर्वेस्परा जिव्या देवाच्या नांवान तुका सांगता, म्हजे लागीं उंडो ना. मूठ बोर मात पीठ आसा आनी बाटलेंत इल्लें तेल. हें घेवन म्हाका आनी म्हज्या पुताक इल्लें जेवण करूंक हांव हो झोळोव एकठांय करता. आनी त्या उपरांत आमी मरतल्या. इलिजान म्हटलें, भिये नाका, तुवें सांगलें तशें वचून कर. पूण पयलो म्हाका इल्लो उंडो हाड आनी उपरांत तुमकां कर. कित्याक सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, आख्खे पृथ्वीचेर सर्वेस्पोरान पावस धाडली पर्यंत दोणान पीठ उणें जावचें ना आनी तेलांची बाटली रिती उरची ना. ती अस्तरी गेली आनी इलिजान सांगलोलें तशें केलें. तो, ती आनी तिचो पूत जेवली. एलिजा उदेशी सर्वेस्पोरान सांगलोलें तशें दोणान पीठ उणें जावंक ना, ना म्हूण बाटलेंतलें तेलूय सोंपूंक ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतराचो. दुळोमा भोगतल्या खातीर तो नीट करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कैद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेंत तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयतलो सासनाच्या सासनाक. जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. हेब्रुवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, मनशांनी केल्लें पवित्र स्नान खऱ्या पवित्र स्नानाचें फकत एक चित्र. असल्या पवित्र स्नानांत जेजू भितर सरूंक ना. तो खरें म्हणल्यार सर्गीच्या पवित्र स्नानांत भितर सरलो आनी असो तो आमचे खातीर देवा मुखार उबो जालो. महायात्नीक वर्साच्या वर्सा आपलें न्हय तें रगत घेवन पवित्र स्नानांत भितर सरता. अशें क्रिस्ताक आपली बेटवणी बोगोर बोगोर करची गरज ना. ना तर संवसार रचला ते मेरेन ताणें जायते पावटी सोंसचें पडटलें आसलें. पूण आतां
ह्या निमाण्या कालार एकेच पावटी आपणाचो योंद करून पातोक काडून उडोवन तो दिश्टी पडटलो. जशे मनीस एक पावट मोतात आनी त्या उपरांत तांकां जोडटी आसा, तशें सोमेस्तांचीं पातकां आपणाचेर घेवन काडून उडोवंक क्रिस्तान एकेच पावटी आपणाचो योंद केलो. आनी दुसरे पावटी पातकाक लागून न्हय, पूण ताची वाट पळोवन आसात तांकां तारुणाचें इनाम दिवंक तो दिश्टी पडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोपकार सुवाता मनाक सगळी विरावया. Salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, soy. Salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, soy. Gesù tu so, mo codato, tu te sa palodita. Gesù tu so, mo codato, tu te sa palodita. Salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, soy. Salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, salves Borak soy, soy, soy. Sorbes por तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू धर्म पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालता तें चोत्रायन पळयोवन आसलो. आनी सोबार गिरेस्त मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एक दुबळी विधवा आयली आनी तिणें 2 सुपुर्ले नाणे एका पावा इतले तातून घातले. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हणलें, पेटेन दुडू घातल्यात तितल्याय भितर हे दुबळे विधवेन ओदीक घाला. तर सगळ्यांनी ओगळे आसलें तांतलें घालें, पूण आपल्या दुर्बळांतलें आसलें तितलेंय आपल्या जेवणा खाणांक जाय आसलें तें लेगून हिणें घालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, उदारपणान दिता ताका वो ताचो मोग करता. इंग्लीश भाशेन ही आमी म्हणणे आयकले आसतली, गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. जो कोण खुशालकायेन दिता, हास्त्या तोंडान दिता, ताका देव पोसता आमी म्हणटा कोंकणी भाशेन. जायते जेन्ना आमी अपील्स काडटा, वो SSVPच्यो वो हेर कसले इगोजेच्या वावराच्यो जेन्ना अपील्स काडटा, ताचेर आमी व्हडल्या लेतरांनी बरयता ही उतरां. म्हणल्यार हास्त्या तोंडान दिता ताका देव पोसता. गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. आनी जायतीं आहात तीं कोटेशन्स. तर ही कोटेशन्स जेन्ना आमी थंयसर बरयतात, जेन्ना घालतात, इन ऑर्डर टू मोटिवेट द गिवर टू गिव हॅपिली, टू गिव चियरफुली. पूण जेन्ना आमी अशे परी घालता, कितले आमी ते कोटेशन आमच्या जिवितान पाळटा? हाऊ मच डू वी लिव दॅट कोटेशन? गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. हाऊ चियरफुली डू वी गिव? आनी जेन्ना आमी दिता, आमचें दिवप कसलें? फकत आमचे दुडवा वाटेन आमचें दिवप जाता? और डू वी ऑल्सो गिव इन मेनी अदर वेज? कसले हे दुसरे वेज दिवंक जाता आमी? जेन्ना आमी म्हणटा उदारपणान दिवप, उदारपण
कितें उदारपण? जेनरॉसिटी. वॉट इज इट? उदारपण म्हणल्यार आमकां जेजू सांगता ते भाशेन जायतें आसा, तातूंतलें थोडें काडून दिवप इज नॉट कॉल्ड उदारपण. ताका आमी जेनरॉसिटी म्हणनात. कित्याक तुकोडें जायतें आसा, तातूंतलें तूं काडून थोडेंच दिताय, ताका आमी उदारपण म्हणना. बोलतेंच जाल्यार तुकोडें भोव थोडें आसा, तातूंतलें पासून तूं त्याग करून दुसऱ्यांक दिताय. जेन्ना आमी दिता, नॉर्मली आमी सांगतना दुसऱ्यांक सांगता, चिमटो बसोसोर आमी दिवंक जाय. कळटा तुमकां? चिमटो बसोसोर म्हणटा तो जायते फावटी तुमकांय घोडे चिमटो बसला आसतलो. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता, धर तूं म्हजो शेजारी, शेजाऱ्याक रावता, तांगेर घोडे कोण बरो ना, सीक आसा, आनी तांगेर खावपाक जेवपाक वो रांदपाक कोणूच ना, ती घोडे भायर सरल्यात. हांवें बरी सुंगटांची कोडी केल्या. ती सुंगटांची कोडी आमकां 4 जाणांक पावतली, पूण ती 4 जाणांक पावतली तेन्ना हो मनीस, 5वो मनीस जो शेजाऱ्याक आसा, आमकांच ती 4 जाणांक सारकी पावता दिसतूच. पूण तोरी आसतना एकल्याक त्याग करून, एकल्याक चिमटो बसोन इल्लीशी वो ताका पावता ते भाशेन एक मनशाक उदारपणान हांव दितां. जें कितें मोकोडें आसा तातूंतलें. आतां मोकोडें जायती आसा सुंगटां बेंड्यांची कोडी, तातूंतली हांव काडून ताका दिता, तातूंत उदारपण ना. पूण जेन्ना म्हाका चिमटो बसता आनी हांव त्या मनशाक दितां, तातूंत आसा खरी जेनरॉसिटी. हें आमचें उदारपण जें आमकां जेजू आयज आपयता आपणावूंक. दिस कायंड ऑफ अ जेनरॉसिटी. आतां आमच्या क्रिस्ती धर्मान 3 वस्तू जेजू आमचे मुखार दवरता, ज्यो गरजेच्यो आमकां. पयलें म्हणल्यार फास्टींग, प्रेयर आनी आर्म्स गिवींग. आमचे क्रिस्ती धर्म ह्या 3 म्हणलेले भाशेन पिलरांचेर, फावंडेशनांचेर दवरलेलें आसा. दॅट इज प्रेयर, दॅट इज आर्म्स गिवींग एंड दॅट इज फास्टींग. चडशीं जाणां आमी फास्टींग फकत एश वेनिसडे आनी गूड फ्रायडे दिसा कोत्ता. जायतीं जाणां दर फ्रायडे कोत्तात, ट्युजडेज कोत्तात, थोडीं जाणां फर्स्ट फ्रायडे दिसा कोत्तात. आनी असलें हें फास्टींग तांकां एक तांची ओत्मीकताय वाडोवंक तांकां आदार दिता. तशेंच आमचें मागणें कोत्ताना जेजू आमकां सांगता, हें मागणें कोत्ताना आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक करचें न्हय, पूण हें मागणें देवाक मानवता ते परी आमी करूंक फावो. आनी तिसरें म्हणटा तें आर्म्स गिवींग, जाचेर आयज जेजू आमकां नियाळ करूंक आपयता. आमचें देणें जें आमी दिता, दुसऱ्यांक आदार दिता, तें कसलें? आमी जेन्ना दुसऱ्यांक दिता, आमी सगल्यांक दाखोवंक दिता काय? धर तूं एक जाणटी वस्तोरी आमच्या कॉलनीन, तो आमच्या शेजाऱ्याक आसा, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समुदायान जियेता, ताका जायतीं जाणां आदार कोत्तात. समुदायाचो वावर आमी घोडे घेता, ते अस्तोरेक, जाणटे अस्तोरेक आदार दिवप. आतां जेन्ना म्हजो टर्न येता, हांव गुप्तीं दिना, पूण दुसऱ्यांक दाखोवंक कितें दिसता ते भाशेन जायतें व्हरोन दितलो. पूण जेन्ना इल्लोसो वेळ त्या जाणट्या अस्तोऱ्याशी सारूंक म्हाका घोडे कोणें आपयलें, तें हांव करूंक सोदिना. पूण जायते दुडवांचो आदार दिलो हांवें म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक घोडे हांव जायते फावटी फुडें सरतां. पूण जेन्ना दुडू सोडून हेर वाटेन जेन्ना ते अस्तोरी घोडे ताचो वास मारता, घोडे ताका जायते किडे पडले आसतले, तर असले परिस्थितीन हांव वचून ताका ताचो परामर्श करूंक तयार आसा काय? हें की जावन आसा खरें उदारपण. जेन्ना हांव त्या मनशाक, गरजेवंताक न्हयच फकत दुडवांचो आदार, पूण ताका वेळ दितां. त्या मनशाक हांव म्हजो एडवायस दितां. जर तर तो कोण वाट सांडला जिवितान, हांव ताका तसोच सोडिना, पूण ताका एक बरें मार्गदर्शन दितां. This is also a charity. This is also a generosity.
आयज आमी पळयता पयल्या वाचपान जारेफात हांगासरली ही विधवा ओस्तोरी एलिजा प्रवादी तिका भेटता आनी तिच्या लागीं मागता, म्हाका इल्लेशें उदक दी न्हय. आनी ही ओस्तोरी ताका उदक हाडूंक वेता तेन्ना एलिजा ताका आनी एकदां मागता, म्हाका इल्लेशें पिठाचे उंडो, मातशें उंडो हाड, म्हाका एक धाकटुलोसो पाव हाड म्हाका, आनी इल्लेशें तेल हाड म्हाका. पावान म्हणल्यार तेल लावन जशें परी आमी ब्रेडाक बटर लायतात ते भशेन त्या काळार तांकां पाव तांचें मेन स्टेपल डायट आसलें, ब्रेड. आनी ह्या ब्रेडाक बाराबोर गोडे ती तेल लायतात आसतली आनी खावपाक ओ ते पीठ मोवपाक तांकां तें तेल गरजेचें आसलें. आनी असले हे परिस्थितीन ही ओस्तोरी एलिजाक सांगता, म्हाका कडेन थोडेंच आहा, म्हजो पूत आनी हांव थोडेंच तें खातोलींत आनी आमी मोत्तोलींत आयज, फाल्यां आनी आमचे कडेन कांय आसचें ना. आनी एलिजा म्हणटा ताका, सर्वेस्पर देव तुमकां उदारपणान दितलो, तुमी भियेनाकात, हें जें आसा तातूंतले पयलें इल्लेशें म्हाका दी, उपरांत तुमकांय रान. आनी ही ओस्तोरी कोत्ता, भावार्थान करता. तिका कळटा की हो देवाचो मनीस आनी ती कोत्ता. शी डज दॅट एक्ट ऑफ चॅरिटी. आनी आमी पळयता 3 वर्सां बसून ताचें तें पिठाचें जें माप आसलें तातूंतलें काबारूच जायना, तेल आसलें तें काबारूच जायना. सो टील द आमची जी दुकोळ आसलो 3 वर्सां बसून तें आसले मेरेन तें पीठ आनी तेल उरलें. आनी ती दादोशी खाली आनी जेली, ती आनी तिचो चेडो आनी तशेंच एलिजा प्रवादी. तशेंच आमी पळयता शुभ वर्तमानान ही विधवा ओस्तोरी वेता आनी धर्मपेटेन 2 नाणे घालता. आनी जेजू कोनशाक बसोन थंयसरसान सगल्यांक एग्जामीन कोता, एनालिसीस काडटा आनी शिकवण दिवंक सोदता. पळयात कशे भशेन सगलीं दान घालतात. आमी जायते पावटी पळयतात न्हय जेजू भशेन दुसरीं कोण कितलीं घालतात. थोडे पावटी कलेक्शन ट्रे मेजतना थोडीं जाणां मेजतना मागीर डिस्कशन चालू आसतात पॅरिशीन बा, पळय हे 500 रुपया हे हेणे घातले आसतले, तेणें घातले आसतले. सो वी ट्राय टू जज. आनी अशे परी त्या कलेक्शन ट्रेयान अशेंच जेजू तांकां पळयता आनी तो सांगूंक सोदता शिसांक, पळय हे सगळे उदारपणान दितात पूण सगल्यांकीन चड हे विधवा ओस्तोरेन दिल्यात. कित्याक तिचे कडेन आसलें नासलें तातूंतल्यान तिणें घातलें. हे सगळे तांचे कडेन उदारपणान आसले तातूंतलें तांच्यांनी थोडें घातलां. सो दॅट इज नॉट जेनरॉसिटी. तें बेश्टें दिवप, पूण उदारपणान दिवप म्हणटा तें म्हाका चिमटो बसोंक जाय, म्हाका दूख जावंक जाय. ही जारेफाची विधवा ती कडेन नासलें तरी पूण तिणें दिलें आनी ह्या खातीर देवान तिचेर आशिर्वाद घातलो. सो जेन्ना आमी उदारपणान दितले आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडटलो. तर आमचेर हो आशिर्वाद आमकां जाय जाल्यार आमकां जाता ते भशेन आमकां संदी मेळटा तेन्ना उदारपणान दिवया. न्हूच फकत दुडवा वाटेन पूण हेर जायते वाटेन आमच्यान जें दिवंक जाता तें आमी दिवंक वावरुया. आनी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना नियाळ करुया कितले पावटी म्हाका असली संदी मेळ्ळ्या जेन्ना उदारपणान म्हाका दिवंक मेळ्ळां पूण हांव फाटीं सरना. ह्या असल्या संद्यांचेर नदर मारून फुडाराक आमकां असली संदी मेळटा तेन्ना जेजू सांगता ते भशेन उदारपणान दिवंक आमकां ताचीच कृपा मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी परगटुया. सतमाता देवाक, सोदवेदार बाबाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता तशा एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबेर समावलो, आंकवार मरेत हांव सोलमलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो,
तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसरे दिसा मेल्यातलो शिवून जालो स्वर्गाक सोडलो सोडविता तेगा बापाच्या उजव्याक बसला तुयेंतांची आनी मेल्यांची मुसुबी करून घेतलो सोत माता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो शांत पातकांचे मोक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमीन. ह्या वेळार आमची खालती मागणी बापा मुखार आमी उबारुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी धर्मीक भाव भयणांनी जेजूच्या उदारपणाचेर नियाळ करून आपल्या पोजे सोवे उदार जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माक एकसारको मान दिवंक आनी सगळ्या सोवे उदार जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. पिडेंत आसलेल्या आमच्या भाव भयणीन मागण्या वरवीं जेजूचे बोळ सोदूंक आनी भलायकी आसलेल्यांनी तांचे फावो ती सेवा करूंक उदार काळीज तांकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सगळीं आमची वेदी सेवकां जेजूच्या मोगान वाडोवंक आनी वेदीची सेवा उद्देशी आपले जिवीत क्रिस्ती मुल्यांनी आकारूंक हाडूंक आनी ताचे आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक वेदीची सेवा करूंक उत्तेजन आनी बोल दिवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. वेदीची सेवे उद्देशी ल्हान भुरगीं देवाचो ताळो आपल्या काळजांनी आयकता आनी जेजूचो पाटलाव करूंक पावल मारता. जायते आमची वेदी सेवकांनी जेजूचो ताळो आयकून याज्ञिकपणांत आनी धर्मीक जिविताक खांद मारूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार खालतीकायेन उबारता. तुजें उदारपण आमकां आपणावंक तुज्या पुताचें उदारपण आमच्या जिवितान वेव्हारान घालूंक तूंच आमकां कृपा आनी बोळडी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. पेरुने वेलार गीत घेवया C37 पेज 44. C37 पेज 44. तुझ्या भोवितल्या मुखार बाबा एकूचून दोतोवो जेजू निर्मल भुरगो तुजो उंड्या भितरलिंतल्यान कोण्यो तुजी जेजू सोवे सोगली Kilkobatki burki tushi Gowacho kunyo ami Utkache tembe ami Jesuche sande ami Jesuche sande ami Gowacho kunyo Utkache tembe ami Jesuche sande ami
제수의 상대 아멘. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतल्या बलिदानान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काणी आनी सर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेंतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 Tobaraco सर्वेस्पर तूं, Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपर गोठुया. सोम्या जेजू आमी होऊन खाता
Ani he kashitle pieta Title bałty tu wojbowanie są A mi tuże moron porkodam बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सगळ्या मरून गेल्ल्या भाव भयणींचो उगडास करुया कॉस्मी दामियांव डिसोजा हाच्या आत्म्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वनोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं धीर घेवन बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज समकायूं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतींत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हो आमचो जेजू जो आमकां उदारपणान दुसऱ्यांची सेवा करूंक आपयता ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D14 पेज 54. D14 पेज 54. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Da quella la moja baba, di samada mai moga. Odig volvon, gocha monan, fate pentat goche maban. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Cauti da quel tu mi fate, Moshe soveri gundra hoce, veni na riglole fate, nirfosat le sucun vetle. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Riguravat Moshe sove, Haui rauda duce sove, Fogoshe civi duce, Supa ponin sufozatle. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. Gesù da quel ami fate, da già ci vanami civi. प्रार्थूया. कोणवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सोर्गींचें बोळ
खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. शेवटाक गीत घेवया. F14 पेज 52. F14 पेज 52. Babuin koshi somon, ektai bapak bosun, eka jeonak bosun, kusha samveda, Jézus sakshi diuya, soi karadun solya, Jézus sakshi diuya. Bapak orpon kela, Jézus koto dila, atmyache bol ketla, kusha samveda, Jézus sakshi diuya, soi karadun solya, Jézus sakshi diuya.